One, two, three. देवांतुचे आशीर्वाद घालून आपल्या मोगात तुमका सांभाळून तुमचे राबे मुखार मागून संतोषानी शांती तुमका दिऊ देवान तुमचे आशीर्वाद घालून आपल्या मोगात तुमका सांभाळून तुमचे राबे मुखार मागून संतोषानी शांती तुमका दिऊ संतोषानी शांती तुमका दिऊ. गुड. Boleh buka Bapak Menjedo Misalnya beritakan Paloli United Trust तुमचे पासून मागला तुमचा आधार सहकार तुम्ही सदांच दिता त्या पासून आम्ही तुमकां देव बरें करून दिता आणि हो पालोली युनायटेड ट्रस्ट तुम्ही सदांच मोगान एकवटात पावल करचो फुडें सरचे आणि जाता तितलो गरजेवंतांच्या आदाराक पावचे म्हजे वाटेन सदांच तुमकां सांगात आसा सदांच म्हजो सहकार तुमकां आसा आनी एकदा सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं आनी देवान तुमचेर सुभाग आशीर्वाद घालचो म्हूण म्हजी मागणी. देव बरें. थँक्यू फादर. गुड मॉर्निंग सगळ्यांक. देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज आमच्या ट्रस्टाक 11 वर्सां भरली स्टार्ट आमच्या करतना आमकां फादरानूच मेळसावन चालू केल्लो तेन्ना तो पूर आसलो. आयज आमकां माद्री म्हणून अधिकार म्हणून आमकां फावो जाला. करेक्ट फादर तुज्या ब्लेसिंगान आमकां तुका वचत आसात स्टार्ट केल्लें अशें तुजें ब्लेसिंग आमचे सदांच दवरचें कित्याक आमी जें काम करतात सगळें आमच्या गांवच्या लोकां पासून करतात आनी कितें करपाक खूब जाणांक कितलो आदार आसा आतांच तुवें सांगलां तसोच आमच्या पासून सगळें मागचें आमी तुज्या पासून मागतात बरें दिवं बराची दिवं देवा कित्याक दोयी इस्कॉलाचो आमच्या गोंयचेर जायतो तपस घेवन काम करतात आमी स्वताक पळयलां बरेंच ल्हानपणी तूं लोकां लागीं बरें बरें करून काम मुखार व्हरत आसा. आमचो आदार तुका सगळ्यांक आसतलो जे बरें आमच्या लागीं जातात ते बरें आमी दिलां आनी हेज्या मुखारूय सगळें तुका दितलें. आयज खरेंच हांव खुशाल म्हजे भाव भयणां ती म्हज्या मुखार दिसतात म्हणजे मोगाची आमच्या गांवांत वाड्याची गांवची सदांच आमच्या ट्रस्टात आठवट गांव मुखार व्हरून आमकां तुमी आमकां आदार दितात. 10 वर्सां कंप्लीट करून 11 वर्सां आमची चालू जातात पूण ही 10 वर्सां कशी गेली आमकांच खबर ना कित्याक हे 10वी वर्सां तुमी आमकां इतलो आदार दिला आनी हे मुखार वचून आमकां एकटो भितरी लागला. एवरी इयर हांव बरेंच लारीक जावं आमचो हिंगा वाड्याचो सगळो लोक जो येवन आमची कालच्यान ती खूब तेमी कॉपरेटाची इनोवेशन करपाक पयर डेकोरेशन करपाक तयारी करपाक आदार दिला देखून खरें आमी तांचे सगळ्यांचे उपकारी. तुमच्या आदारा बरें कांयच जायना. तशेंच आमचे जायते प्रोग्राम जातात आमच्यो गांवच्यो भयणो सगळ्यो नांव घेवपाक एकल्या तरी हांव म्हणून सांगता एक एक भयण इतलें आमकां हेल्प करता तांच्या हेल्पानूच आमी आयज आमी ब्लेसिंगान आमी आयज मुखार येतात. अशेंच तुमचो आदार आमकां सदांच दिवचो कित्याक काम करपाचें आमकां जायती उमेद आसा. आयज हांव कॉन्सिडर ना करून आमचो काम गांवांत तरी पूण तुमच्या मनांत एक खुशालकायेन तुमी म्हाका सांगतात ती म्हाका खूब उमेद येता. हांव आसूं नासूं तुमी जाणात तुमच्या बद्दल सदांच आसतलो कित्याक गोंय जेवण म्हाका कोण दिला जें बरें करपाक ताचो हांवें घालून उपेग करूंक जाय. आनी म्हाका बरेंच सांगता आयज तुमी जेन्ना जितले बरें तुमी म्हाका सांगता म्हाका बरें दिसता कोणेच फाटी फुडें वळचे न्हय एक फोन करून हांव जाल्यार करतातूच तुमी उत्तम जावन सांगता
खंयच्याय टायमार तुमी केन्ना आसतना तुमचे मनात उबो आसतलो आनी तुमचे गरजेक आसतलो मागता तशीच तुमी आमकां सदांच सहकार दिवचो पटलास मुखार व्हरपाक आयज आमचो टाय ब्रेकर आसा सगळ्यांनी येवचें बरं आम्ही बारीकशें आमचें जेवण दवरलां आमच्या रेस्टॉरंटात सगळ्यांनी येवचें जेवया आनी मागीर आमी थिंगा वचून टाय ब्रेकाची तयारी करपाक सो मागता एकट्याक आयचे दिसाक सगळ्यांनी आदार दिला दरेका मागना तेंकांनूच दिला असोच तुमी आदार दियात आनी हांव तुमच्या बरें आसतलो आनी तुमी म्हज्या बरें आसतले म्हूण समजत तसो आमचो ट्रस्ट आमी मुखार व्हरत रावया बरें काम करया पावळकारां तशेंच काणकोणकारांचे पासून आमी वावरया आनी ह्या सगळ्या मुखार व्हरप देवा लागीं आमी मागुया की आमकां सगळ्यांक बरी भलायकी दिवं आनी बरें मत दिवं बरें काम करचें इतलेंच मागता आनी देव बरें करूं मागता तशेंच आयज आमचे हावजे आसा टाय ब्रेकाक सगळ्यांनी येवचें आमी बरी तरेन आमची एक लेडीज टीम जाली जाल्यार आमी लेडीजांचे पासून करपाक चिंतला पूण आमकां टीम जाय सो तुमी येवचें तितून तुमी भाग घेवचो सहकार जर तर तुमकां गोली बिली जाय जाल्यार आमी गोली पासून दितले टेन्शन घेवपाची गरज ना सो सगळ्यांक मागता आयज सगळ्या क्लबा लागीं येवचें आनी हो बरे भशेन आयचो जो प्रोग्राम आसा होय बरे भशेन करुया आनी मुखारी कामां आमी व्हरत रावया तुमच्या आदाराचे आमी सदांच तुमचे आभारी आसतले पावळे युनायटेड ट्रस्ट जो बऱ्या कामाक वावरता हो तसो सदांच वावरतलो देखून तुमच्या फकत आमकां एक आशिर्वाद दिवचो आनी बरें मागणें दिवचो देव बरें करूं